एक 2 दीस आदीं एक स्त्री म्हाका फोन करूंक लागली, फादर तुमी फ्री आसात गी, म्हाका मेळोंक जाय, म्हाका लागीं तुमचे लागीं उलोवंक जाय, तुमी म्हजेर मागाक जाय, म्हजे कडेन म्हजे खातीर मागात जाय, म्हजे वयर हात दवरून मागात जाय म्हणाली. आनी हांव आज सकाळ येता म्हणून विचारलें, फाल्यां सकाळीं 8 वरार येता म्हणाली, फाल्यां सकाळीं 8 वरार येता म्हणाली. आनी काल सकाळीं 8 वरार ती आयिल्ली. आनी तिका पळयतना इल्लीशी कंगाल जाल्ल्या बरी, देदेस्प जाल्ल्या बरी, निराशी जाल्ल्या बरी म्हाका भोगलें. आनी तेजे उपरांत हांव बसून तिजे कडेन उलयलो, कितें समस्या, कितें कश्ट. आनी तिणें तिच्या पुता विशयान, धुवे विशयान, आवय विशयान, कुटुंबा विशयान आसले जायते समस्ये, जायते कश्ट म्हजे लागीं वांटून घेतले, म्हाका सांगलें. तेजे उपरांत आपणाच्या तकलेचेर हात दवरून मागोवंक सांगलें. हांवें तिच्या तकलेचेर हात दवरून मागणें केलें, तिजे खातीर हांवें मागलें मोगाचें. पूण तिका पळयतना तोंडाचेर निराशा, बेजाराई, दूख आसा तें दिसतलें. आनी इतल्या पयस जावन ती हांगासर तितल्या सकाळीं फुडें आयल्या जाल्यार म्हाका भोगलें देवाचेर तिका बरो वसो आसा. जर तर ह्या पवित्र थळार बरेंपण मेळना, बरेंपण जायना, देव मागलें दिना म्हणून तिच्या काळजांत आसलें जाल्यार तितल्या सकाळीं उठून ती येतिनातली. पयन करून आयिल्ली, आदल्या दिसाई न्हीद समज जावना, आनी जाल्यार ते सकाळीं फुडें येवन ह्या पवित्र थळाक येवन मागा जाय, देवाक हांवें म्हजे कश्ट दूख सांगा जाय, म्हजेर तकलेर हात दवरून मागा जाय म्हळ्यार त्या आशेन आयिल्ल्या जाल्यार म्हाका भोगलें तिचे थंय आसचो तो बरोवसो, तिचे थंय आसचो तो बरोवसो, तिचे थंय आसची ती पातये न्ही भावार्थ आनी खंडीत देव निरपळ करिना म्हणलें तें म्हाका भोगलें मोगाचें न्हू. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जुबलेवाचें वर आसा आमकां. आनी हांगासर मुखार आमी पळयता बरोवशाची यात्रिकां तो विशय ह्या वर्सा नियाळ करची. आनी त्या देखून आमी अरियेकली ह्या संवसारांत पैनारी हांवें सांगलें. आनी ह्या पैनाचेर बरोवसो एकल्याचेरच आमी पळयता दर्यांत एक थारो पैन करून येता आसतना ते मुखार पळयता, मुखार वेता. आनी मुखार वेताना खंयसर द्वीपस्तंभ वा हात कांबो खंयसर आसा, आपणें खंय वचोंक आसा थंय पळोवन ते मुखार वेता. आमचो हात कांबो जेजू जावन आसा, ताचेर आमचो बरोवसो, ताचेर आमी पळोवन, ताचेर आमी बरोवसो दवरून आमी मुखार वेचें. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हें आमचें अरियेकल्याचें जिवीत जावन आसा. आमचे लागीं कितली आस्त बदीक आसूं दी, कितलेय पयशे आसूं दी, कितलेय भांगर शिंगार आसूं दी, मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचो बरोवसो देवाचेर, आमची पातयेनी देवाचेर, आमचो विश्वास देवाचेर, ताचेर पातयेवन आमी हरियेकल्यांनी मुखार वेचें, आमचे पैन आमी मुखार वेचें मोगाचें न्हू. बरोवसो म्हळ्यार कितें? बरोवसो म्हळ्यार कितें? बरोवसो म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत खंयची संगत म्हाका जाय म्हणल्यार त्या विशयाचेर आशा वा एक्सपेक्टेशन दवरचें आनी मेळटा म्हणल्यार पातयेवचें, मेळटा म्हणल्यार पातयेवचें, तो जावन आसा बरोवसो मोगाचें न्हू. इसाया प्रवादी अध्याय 49 वाक्य 23 म्हणटा, म्हजेर बरोवसतात ती निराशे जावचे नात म्हण तूं जाणा जातली. म्हजेर बरोवसतात ती निराशी जावची नात म्हण तूं जाणा जातली. तारीखून बरोवसो कोणायचेर न्ही, बरोवसो देवाचेर. आनी तशेंच पोरण्या सोल्ल्यांत मुन्यो बूक आसा, अध्याय 23 वाक्य 18 म्हणटा, खरेंच एक फुडार आसा आनी तुजो बरोवसो निरार्थक जावचो ना. एक फुडार आसा आनी तुजो बरोवसो त्या फुडाराचेर निरार्थक जावचो ना, वा तुवें आशिल्लें मेळनासतना रावचें ना म्हणलें हो पुस्तकी म्हणटा मोगाचें. आयच्या वांचलाचेर आमी नदर घालया. 2 गणित आसात. हांवें कदाळाय म्हणचें, आमी थोडे बडी खुशालाक उलयतना म्हणटा नाटकां दवलाय नाटकां म्हणून, एका आटाच्या भितर आनी एक आटा म्हणून. आयच्या गणितांत नाटकां दवलाय नाटकां म्हणये तेका लागून जेजू बाई सरलो जायराच्या घरा, सिनेगोगाचो अधिकारी, व्हडलो मनीस, येदो व्हडलो मनीस, अधिकार आसलो, पयशे आस्त बदीक सकड आसले, जायती ग्रेस्त काय आसलो. आपणा वरवीं कितेंच करूंक जायना. आपणा वरवीं आपणाचे दुवेसो जीव वाचूंक साध्य ना म्हणलो समजल्लो तो जेजू थंयसर येता. आतां जेजूचेर येचें जाल्यार ताचे वरवीं साध्य आसा म्हणलो बरोवसो ताचेर आसलो, नाजाल्यार खंडीत येदो व्हडलो अधिकारार आसलो मनीस जेजू जशी येतो ना. कित्याक जेजू एक सादो मनीस त्या वेळार, जावं बरो देवाचो
पूत देवाचो तो भाग्यवंत देव पूण हे सडीत कळीत नातलें पूण तो लोकां सांगात आसलो देवाचो पूत आनी त्या बरोवशान तो येता येदो व्हडलो मनीस जेजूसाची येता आपणाच्या दुवे खातीर मागचे खातीर आनी तो जेजू लागीं येवन तो आपणाची धूव मोरणाच्या तनीर आसा तूं येवन तिचेर हात दवर तशें ती बरी जातली आनी वांचतली म्हणटा तो येवन वांचतली म्हणटा आतां ताचो बरोवसो निरार्थाक जावना ताचो बरोवसो निरपळ जावना कित्याक जेजू एक शब्द उलयना जेजू तक्षण बाई सरलो गेलो ताच्या फाटल्यान जेजू बाई सरलो गेलो एक्की शब्द सांगना तक्षण तो बरोवसो दवरून आयिल्लो पयलो बरोवसो सार्थक जालो हांगा खंय जेजू तक्षण बाईसन गेलो एक शब्द उलयनासतना पयलो बरोवसो ताचो सार्थक जालो मोगाच्या बरोवसो दवरून आयिल्लो आनी बरोवसो निरार्थक जावना जेजू तक्षण बाईसन ताचे सांगाता गेलो मोगाच्यान हे गणिताची सुरवात आतां आनी एक गणित 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टाल्ली ती स्त्री आतां आमी 10-12 वर्सां जावन कश्टाल्ली पिडेन आसली कोणी हांगासर आसा जाल्यार आमी गेल्लो तो पयसो वखदाक आमी कश्टाल्ली ती रीत आमी पळोवन खंगाल देदस्पद जाता खंडीत आतां ती स्त्री खंडीत एका लेखान देदस्पद जाली कांगाल जाली 12 वर्सांनी इतले पयशांनी पवित्र पुस्तकाचें हाचे वाचप तुमी आयकल्ल्यान जाल्यार कितें म्हणटा साबार वैज तांच्या हातांत पडून ती कश्टाल्ली आनी आपलें आसलें सगळें तिणें वखदांक करशिल्लें तरी कांय पुणी बरेपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा सड करून घेतली कांय बरेपण तिका जावन नासलें पिडा सडत जाल्ली शिवाय उणें जावन आसलें आनी असली स्त्री जेजू येता म्हूण समजाल्ली त्या लोकांच्या जम्यांत मुखार येता कित्याक ताचेर बरोवस आसलो हो कांय पुणी म्हाका करूंक साकात भलायकी दिवंक साकात म्हणून ती समजल्ली कितें म्हणटा आपणा इतल्याक फकत ताचें आंग वस्तर आपडेन जाल्यार हांव बरी जातली फकत ताचें आंग वस्तर आपडेन जाल्यार हांव बरी जातली आनी तक्षण ती बरी जाली तक्षण ती बरी जाली पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तक्षणच तिच्या रक्ताची झर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें बरोवशान ती आयली बरोवशान तिणें आपडलें आनी तक्षण तिणें बरोवसलेलें तिका मेळ्ळें तक्षण ताच्या उपरांत जेजू फाटीं गवलो कोणें म्हाका आपडलें म्हजे तावन गूण करचे सकत भायर गेली तें मागीर पूण तक्षण ती बरोवशान आपडलें आनी तिका तक्षण तिच्या जिवितांत लाभलें तिची जर रक्ताची रावली सुकली भलायकी तिचे थंय भोगली मोगाचें तिचे थंय भरली आनी दुसरें आमी पळयता जेजू जायराच्या घरा गेलो आनी मोरणाची खबर पावली धूव मेला आनी मिस्त्री खाल्या दोशें जाल्यार जेजू गण्णे करिना येता ताणें एकच उतार म्हणलें जायराक तुवें सत मानल्यार बरो तुवें बरो वसल्यार बरो तुवें पातयल्यार बरो तुवें मागलें तुका मेळटलें आनी जायर बरो वसलो ताजे उपरांत तोय कांय उलोवना जेजू घरा गेलो चलयेक तलिता कोम चलये उठ म्हणालो आनी उठली ती मोगाळ भवन आनी भयणीनो बरोवसो निरफळ जायना बरोवसो निरार्थाक जायना जर तर आमी इतलीं जाणां हांगासर आसा हर एका मागण्या सुवातेक पवित्र थळांक येता जाल्यार मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचे थंय हर एकल्या थंय बरोवसो आसा वी आर द पीपल ऑफ होप बरोवसो आसा त्या बरोवशान आमी येता मोगाच्यान पूण एक आमी उडास दवरचें आमचे थंय सोंसणीकाय आसाची सोंसणीकाय आसाची इल्लीशी सोंसणीकाय आमची आसा जाल्यार आमचो बरोवसो निरपळ जायना मोगाच्यान आतां ती 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टाल्ली खंडीत तिचे थंय सोंसणीकाय आसली नाजाल्यार कितें जीव घात करते आनी कितें करन जिवीत वगडायते पूण ना हांव बरी जातली म्हणली ती पातयेनी बरोवसो आसतना तिचे थंय इल्लीशी सोंसणीकाय आसली त्या देखून आज न्ही फाल्यां न्ही परवां न्ही ताच्या बरोवा म्हणली ती सोंसणीकायन ती मुखार गेल्ली आनी तिच्या सोंसणीकायक बरोवशाक फळ मेळ्ळो आनी तिची पिडा शिडा गूण जाली भलायकी तिका मेळ्ळी मोगाचें जायर आनी सोंसणीकायन जेजूक आयकलें कांय उलोवना ताची सोंसणीकायक ताच्या बरोवशाक फळ मेळ्ळो मोगाळ भवन आनी भयणीनो हेजे पयलें वाचप हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें आमी आयकलें एक वाक्य तुमी चीत दिवन आयकलें जाल्यार त्या वाचपांत कितें आसा आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसोवया तसो आमचो भवार्थसो आरंभ आनी शेवट आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसोवया
तोच आमचो भावार्थसो आरंभ आनी शेवट. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सांजूद तात देवाक समर्पण केल्लें ही पूर्ण शेत. आज आपण करची सांजूदान न्ही, पूण सांजूदाच्या विनवणेन जेजून करचें. कित्याक आमकां एक मध्यस्थ घर जाता देवा कडेन सोमयाक लागीं येवंक. आनी सांजूद तात देव जेजूचो आपोस्तोल, जेजूचो कुटुंबाचो आनी ताच्या विनवणी चडीत पावरफूल आमी म्हणटा, चड सक्तेवंत. आनी त्या देखून ह्या पवित्र थळार जायतीं आज आपण अद्भुतां घडटात. बरवोशान मागिल्लें ह्या पवित्र थळार मेळटा. आनी ह्या पवित्र थळाक आमी जायतीं जाणां येता. कित्याक ताची मजत मागोंक, कोणाची? सांजूदाच्या मजते मुखार सोमया कडेन मागोंक, सोमयाक लागीं येवंक. आनी सांजूद आमचे खातीर विनंती करता म्हणल्यार त्या बरोवशान आमी हांगासर येता. आनी जूद खरोच आमचे खातीर विनंती करता, आमकां मागोवन धाडटा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज ह्या देवाच्या उतरांचो नियाळ करतना हेच्या पयल्या वाचपान सांगल्या प्रमाणे हें सत आमी वळखून घेवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसोवया. तोच आमच्या भावार्थसो आरंभ आनी शेवट. ताचेर आमी पातयेनी दवरया, ताचेर आमी विश्वास दवरया. पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हें सत जावन आसा. त्या देखून आज विविध पवित्र थळांनी विविध मागण्याच्या मनशां मारिपात आज आपण अद्भुतां घडटात जाल्यार कित्याक देव अजुनी जीव आसा, अजुनी देव काम करता, वावुरता, अजुनी देव बरें करचें मिसाव ह्या संवसारांत मुंद आसून आसा. तर ह्या भावार्थान बरवशान आमी मुखार या मोगाचें न्हू. हर एका घडये, हर एका दिसा ताका पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवया. मागणें सदांच आमच्या जिविताचे हातेर जावं दी, तेच आमच्या बळादीक हातेर जावं दी. मोगाचें न्हू, कुटुंबाचें मागणें सदांच आमचें तें आसूं दी. आनी त्या मरीपात आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत अद्भुतां असरी आमी अनुभव करया. आनी प्रत्येक जावन इल्लीची सोंसणीकाय आमचें तें आसूं दी. कश्ट आसात, पिडाशिडा आसा, समस्या आसा, हर एकल्याक आसा, पूण इल्लेशें सोमया खातीर सोंसणीकायेन आमी सोंसया. फुडें सरया मोगाचें न्हू. आनी आमची सोंसणीकाय निर्फळ जावची ना, तसो प्रतिफळ आमकां मेळटलो. तर तसो सोमी ह्या येवकरिस्तीक बलिदाना वेळार आमकां भेटता, आमचे लागीं उलयता, आमकां हर एकल्याके आपडटा. हांवें कदाळें म्हणचें, मिसाच्या बलिदाना तितलें श्रेश्ठ बलिदान दुसरें ना. ह्या मिसा वेळार घडच्या तितलीं अजापां अद्भुतां वा सक्रामेंता मुखार घडचें अजापां खंय दुसऱ्या कडेन घडनात मोगाचें. हें सत. त्या देखून भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटेली जावया. प्रत्येक जावन तो याजाक काल्स आनी ताट, तो उंडो आनी वायन जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलच्या खातीर वयर उबारतना आज मिसाच्या बलिदाना वेळार आमची पिडाशिडा, आमचे कश्ट, आमची दूख, आमची बेजाराय, आमची समस्या, आमची मागणी, आमची तेसावां प्रत्येक जावन कॅन्सर पिडेस्तांक त्या घडी आमी उबारया, आमी मागया. त्या काल्सींत आमकां आनी तांकां घालया. त्या ताटांत जेजूच्या कुडी सांगात आमकां घालया. आमी मागया. आमचे जिवितांत असर्या अद्भुतां घडोवन दी, बरेपण जावं दी. आमचो बरवसो निर्फळ जायनासतना आमच्या बरवसाचो प्रतिफळ आमकां लाभों दी म्हणून आमी मागया.